स्तोत्रां. 115. खरो देव आनी कुड्डे देव. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बगर तुज्याच नांवाक जोडून घे महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका महिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें अनभावार्थ्यांनी कित्याक म्हणचें? सर्गार आनी पृथ्वीर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता, पूण तांच्यो मुर्ती रुपया भांगराच्यो मनशांच्या हातांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण वाचा ना, दोळे आसात पूण दिश्ट ना, कान आसात खरें आयकूंक मात जायना, नाक आसा पूण उंगतले कशे? हातांनी तांच्यान आफडूंक नजो, पांयांनी चलूंक जायना, गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. मुर्ती करतात ती मुर्ती सारकीच आनी तांचेर विस्वास दवरतात ती तशींच. इस्रायलाच्या पुतां धुवानो, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. आरोनाच्या पुतानो, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. सर्वेस्पर आमचो उगडास करता, तो आमचेर आशिर्वाद घालतलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवांचेर आशिर्वाद घालतलो, आरोनाच्या पुतांचेर आशिर्वाद घालतलो. जीं कोण ताची भक्ती करतात, जावं किरकोळ जावं वत्ती, तांचेर तो आशिर्वाद घालतलो. तुमची आनी तुमच्या भुरग्यांची संसद सर्वेस्पर वाडूं आनी चडोवं. सर्गा आनी पृथ्वीचो रचणार सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्ग म्हणल्यार सर्वेस्पराचो, पूण प्रितूम मनशांक ताचें देणें. मरून गेल्यान तीं सर्वेस्पराक वाखाणूंक शकनात, तीं नरकांत देंवून उगीत पडल्यांत. पूण आमी जिवीं आसा तीं सर्वेस्पराक वाखाणटांव, आतां आनी सासणाच्या सासणाक. देवाचें उतर हें.